थोडेशे हे हाय पॉइंट्स आहाय जे तुमकां हांव क्लियर करूंक सोदतां. लायक जेन्ना हो इन्सिडंट जालो. गुड आफ्टरनून गायज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. कशी हाय तुमी सगळीं? समजता सगळीं बरी हाय मूं. तेच भाशेन हांव, अलिशा आनी टायगर आमी बरी हाय. गुड आफ्टरनून गायज, कशें तुमी सगळीं? सजमता हाय म्हण बरी. आनी गायज, फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां हांव थँक्यू म्हणटा. तुमी जायतो म्हाका सपोर्ट केलो जेन्ना हांव कितें बरें करून ट्राय करता. गायज, तुमी ऑलवेज म्हाका सपोर्ट दिताय तुमगेलो. थँक्यू सो मच. आनी गायज, तुमकां जे कोण न्यू येयले म्हगेले चॅनलाचेर तेंकांय थँक्यू म्हणटा. म्हाका जायतो जाण लोक गायज म्हाका न्यू सबस्क्रायबर येयलो हाय. तुमी जाणाय जेन्ना कोण कितें बरें करता काम कितें वेन यू लायक समथींग, ऑब्वियसली गायज तुमी तेका फॉलो करताय, तेका सबस्क्रायब करताय. तेच भाशेन गायज हांव जाणा तुमकांय म्हगेलें कितें तरी लायक जाला आसतो मूं, तेका लागून तुमी म्हगेलें सबस्क्रायब केला आसतो मूं. सो थँक्यू तुमकां, थँक्यू सो मच. आनी गायज, सेकंड थिंग हांव तुमकां सांगता, थोडेशे हे हाय पॉइंट्स आहाय जे तुमकां हांव क्लियर करूंक सोदतां. लायक जेन्ना हो इन्सिडंट जालो आनी तुमी चोयलो आसतले जायते आमगेले एक्टिविस्ट जायतो लोक गायज पुलीस स्टेशनार आपल्याकडे डिफरंट हें दिताले, सांगताले लायक अशें जालें तशें जालें, स्टेटमेंट दिताले. बेजिकली स्टेटमेंट म्हणटा तेका. सो ते दिताले. ओके, हांव सगळ्यांक वालोर दिता. ओके, सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल हांव आमगेले प्रतिमा बायक थँक्यू म्हणून सोदतां. कित्याक जेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें म्हगे ब्लॉगाचेर की हांव प्रतिमा कडेन मेसेज केलोली, उलयलोली तेका फोनाचेर मूं. तेणें म्हाका सांगलोलें आपलें परमिशन जाय मूं. आनी येस गायज, इट्स रायट. तूं कितें करतलो जाल्यार परमिशनूय घेवपा पडटा. भोव कोण येसोल्यो फॅमिली मॅटर्स आसताय ते तेका परमिशन घेवपा पडटाय. आनी हांवें गायज व्हिडिओ घालूं ना म्हगे जे कित्याक म्हाकाय परमिशन मेळना मूं, तेका लागून हांवें घालना. सो दीस इज कॉल्ड लायक समथींग तुवें आपल्यागेलो हें दवरपा जाय. लायक कितें म्हणजे परमिशन एक कितें मागों जाय, आपलें रेस्पेक्ट म्हणटा दवरपा जाय. कोणाकलें कितें मेळ्ळें खूंय गायलें म्हूण जायना. ओके, सो जेन्ना हांवें मारिया आमगेलें जे विक्टिमागेली डॉटर आहा ते कडेन परमिशन मागलें, प्रतिमा तुका उलोवपा सोदता, आनी तेगेलो नंबर तेंकां दिलो. आनी तेन्ना जेन्ना मारियान प्रतिमा आमगेल्या परमिशन दिलें ते भाड्यान धांवलें सारकें. हांव तेका बालोर दिता. तेणें फाटल्यान फुडल्यान चोवून त्या वायल वयता आसतो लेगून ते फोनार आहले म्हजे बाबा आपूण वयता थिंगा अमके कडेन. हॅट्स ऑफ टू प्रतिमा. ओके, तुका वालोर दिता. तूं एक उतर तुका जे तूं लायक मी तूं रावतालें हालीं परमिशन मेळटा काय म्हणून. ओके, जेन्ना तुका परमिशन मेळ्ळें तुवें फाटीं फुडें कांयच उना. तूं सोमतें धांवलें थिंगा आनी पुलीस स्टेशनाचेर जे भाशेन तुवें एक्ट केलें आनी आय मीन तुवें रेज केलो, इश्यू रेज केलो आनी तुवें तुगे आवाज काडलो. हांव जाणा थ्रू आउट लायक ही वॉज ऑन द कॉल विथ मी. सो लायक बरें दिसता आख्खोगोत लायक म्हणजे एस जालें तें जालें. तूं आमकां डिटेलीन सांगतालें आनी तुगेलो आवाज पावरफूल वॉयस तुगेलो म्हाका सदां लायक जाता. आनी आयजूय म्हाका आयजूय म्हाका लायक जालो द वे यू स्पीक. आनी तूं तुगेलो पावर जो घालता. तूं ज्या मनशाक तूं सपोर्ट करता आनी तो तूं इतलो तुगेलो पावरफूल वॉयस आनी तुगेलें उलोवप आनी ते भाशेन बऱ्यांतलो बरो मनीसूय भिवोंक शकता. लायक आय मीन रिस्पेक्ट म्हणटा ते भाशेन तुका वालोर दिता. हांव थँक्यू सो मच. ओके, आनीक हिंगा हांव धाकटो व्हिडिओय घालतलो आमगे प्रतिमा बाय गेलो कितको उलयताले ते आनी कितें गायज म्हाका लायक जालें. आनीक तेणें जायते तेज पासत लायक जायतो ट्राय केली कितें तेका बरें आहा तें करपाक. लायक कंटिन्यू करीत रावता ते हेल्प करपाक. आनी इतल्यान जे भाशेन आमकां सांगिलां तेणें आपण फॉलो अप करतले अंटील तेका जस्टीस सारको तेगेलें सगळें सेटल जाग्यार पड पुशान तेगेलें तेका घरान पाव पुशान. ओके, तेका 1 मंथ दिलो आहा सद्याक. तेका आमगे कोण तो इजदोर आनी तेगे बायलेक हय ट्रिजाक तेका 1 मंथ दिलो आहा. सो 1 मंथा भितर तेणी आपल्यागे आनी खूंय चोवपाचें कितें हें घर तेगेलें पांय गेलें ना तेगे पुर्वजां गेलें वो कोणा गेलें तेगे पांयन बांदलोलें. सो तेगेलें पांयक रायट आहा थिंगा मोर पुशान तो तेगेलो पांय थिंगा आसतलो. बट सद्या तेका आतां आमी ही सेफ सगळें सेफ आहा. आनी तेका मार्यान तेगेलें सगळें चोयलो आहा आनी सगळीं चोयताय कितें अशें तशें जायना जावपा, सगळें बरें आहा तें जावपा. ओके, सगळें चोयताय. सो दॅट इज वन थिंग गूड वीच इज गूड. ओके, बरें दिसता अशें करून जेन्ना कोणू आदार आसता लायक मनशा म्हणटा आदार जाय आसता. आनी अशें करून जो जे उतरा मनीस परमिशन मेळटा तो आपल्या फाटल्या फुडल्या चोय नासतना धांवता तेका हांव सदां वालोर दिता. ओके, थँक्यू सो मच प्रतिमा. तुवें इन्स्टंट आन्सर केलें आमगे कॉल
आनी जेन्ना आमी सांगलें ते जाणा तुवें रोकडो लायक म्हाका उलोवन बाबा म्हाका बरें दिसता जेन्ना तूं बाबा म्हणटा ते जाणा सो थँक्यू बाबा म्हणपा लागलें बेगीन सगळे डिटेल्स सांग तुवें आपणा परमिशन दिला सो बेगीन गेलें ते आनी गायज म्हाका ते रुल्स एंड रेग्युलेशन हांव इतले नॉको बट तरी आसतना आतां हांव हिंगा प्रतिमा गेलो व्हिडिओ घालतलो तुमी चोयलाय आसतलो बट हांव म्हाका इट्स अ प्लेजर फॉर मी म्हगेल्या ब्लॉगान तेगेलो धाकटुलो व्हिडिओ घालपाक सो गायज हिंगा तो व्हिडिओ चोय आनी मातशे वक्तान तुमकां मेळटा ओके वेल आमी आसात कोलवा पुलीस स्टेशना मुखार आमी वी हॅड कम रिगार्डिंग लॉयल बाब तो लॉयल डिसोजा जो 83 years ओल्ड रानवाडो जो आसा बेतालबाती ते रानवाडो बेतालबाती आमच्या जो पयर हल्लो जालो ताजो चलो जो जावन आसा इजिदोर डिसोजा आनी ताजी बायल तेरेजा गोन्साल्वीस हेणी तेजेर द होल ऑफ गोवा नो ऑल ऑफ वर्ल्ड हॅज सीन the cruelty which is done on a senior citizen, and forget senior citizen, their own parent, that is this Isidor's father लॉयल बाबाचेर कसो हल्लो केला जोत्यांनी वान्यांनी मारलोले हा तेजे बायलेन देखून कशी मारलोले ते सगळे संवसारान पळयले काल खंय तरी तेजे चेडू जे UK आसता मारिया बाय शी इज इन हॉन्सलो आणि शी वॉज इट्स कंटिन्युअसली ट्रायंग टू गेट इन टच विथ मी बट आय वॉज preoccupied with some work and I could not because I am only active on WhatsApp. So she was trying on FaceTime and Quinton Sangle. And then this lady called Alisha, who does the vlog, she called me and she said, "Ma'am, we need your help. Maria, the daughter of this loyal bab, तेजे daddy जे मारला पळय, तेका तुजी help जाय, गरज जाय." So I said, "Okay, tell the family to talk to me, tell the daughter to talk to me." And somehow, since she could not get in contact with me, I said, "Fine, let me see what happens." Then yesterday night we got information that one person from Kunkolim, right? Yeah, Mariano Suarez. Mariano Suarez has already come and case registered केल्या. In fact, when Maria, ताजी चोली, पयर राती हुई तेने, when she saw the CCTV footage, she had already sent an email आचेर हुई complaint register करपाक घायल्ली. But due to some the police now, and I spoke to PSI Bhagat, he said, "We don't go much to see the emails." So then we saw it the next day, but Maria had requested this man to go and help. Yeah. So काल ते register झाली. आता register झाली म्हणल्यार section लायले आसा, section 115 लायलो आसा, 126, 127, 352, 351, 3, and even म्हाका दिसता section 24 of the Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizens Act of 27 लागता. Okay, 2007 Act. So आमचे इतलेंच म्हणणें आसा की पळय पेरंट्स आमकां ल्हानपणांत साकून आमकां ती जल्माक हाडटात. They are the ones who give us life. They are the ones who sacrifice everything. Mother and father. They are the ones when we are small. आमी भुरगीं आसता तेन्ना आमी हागतात, आमी मुततात, आमचो गू मूत ती काडटात, आमकां न्हावयतात, आमकां वाडटात, आमकां आपल्या पोटाक मारून आमकां व्हड कोत्तात आनी खंय तरी एक लायकेर कोत्तात. लायक वेन यू आर इंडिपेंडंट. So the same phase comes in life. आनी कोणाक चुकना आयज म्हाका फाल्यां तुका कोणाक Goes around comes around. So what goes around comes around. फाल्यां आतां आमचे पेरंट जेन्ना जाणटी जाता that is it is our duty. It is our duty that when they do something or if they are not in the state or not in the good health condition, it is our duty to do. आनी एक आमी जानवराक देखून अशें मारतना जानवराक देखून मारले जाल्यार क्रुएल्टी एक्ट लागता अगेन्स्ट एनिमल्स. And here at this I have spoken to PI Bhagat because the daughter told me इलेच सांगपाक सोदता एक मिनटान हांव की खंय तेका खंय ते चोली जी आसा मारिया एक्चुअली ते काजा जाला. सो इट इज नॉट हर ड्युटी एज सच बट शी नोज दॅट इट्स हर फादर एंड शी वॉज फुलफिलिंग दॅट ड्युटी. इट सिम्स वेन द मदर डायड 5 years बॅक पाय बरो ना जालो. ही इज इट्स इन डिमेन्शिया पेशंट. डिमेन्शिया म्हळ्यार कितें तकलेन सारकोच ना. तो मनीस बाबडो खंय वयता कितें करता तें मनशाक कळना. आनी 83 years ओल्ड. सो ते खंय सदांच खंय केअर टेकर्स दवरताले. Maria just spoke to me at 12:30. 20,000, 18,000, 24,000 धाडटाले. 8 caretakers who change जाले. 1 caretaker you can have a problem. 2 caretakers, but this it's in son. Loyal son, loyal अंकलाचो son जो आसा इसिदोर आनी तिची बायल हुई तेरेजीन झगडो थंय सगळे चेंज करताले. सो केअरटेकर्सान हुई ते चेडवाक धाडली मेसेज, मॅम तूं एजन्सी साकून आमकां एम्प्लॉय केल्लें, तुजो प्रॉब्लम ना, बट वी कॅनॉट टेक दिस टॉर्चर. दे आर इरिटेटिंग पीपल. We just can't work with this couple. They are very bad women. They behave very badly. So then it seems she, in goodwill, she spoke to the brother and sister-in-law. She said, "My father is in their custody." With their father, of course. But she said, so I told them, if you all are in goodwill, ready to take care of the father, I will send that amount to your account.
Even last, it seems last now, not even 5-6 days, it seems 25,000 or 20,000 she has deposited. So she was doing it. But in December, Maria calls येवपाले. Maria आमकां आवाज येता, बायक मारलेलो आवाज दिसो येता, झगडीं जातात आवाजाक, किलकिलां जातात. सो ते भिलें, ते येयले खंय डिसेंबरान. येयले आनी मागीर सगळें केलें तेणें CCTV कॅमेराज बीन लायले. एक खंय किचना कडेन लायल्लो, पांय न्हिदता थिंगा रावल्लो, 4 वंट्यां भितर थिंगा ते बॅडीचेर, आनी एक खंय भायल्यान वॉलखॉंचेर लायल्लो. एनी खंय कितें काम करता म्हूण सांगलें, किचनाचें काम करूंक जाय, पत्रे काडूंक जाय म्हूण किचना कडेन जो आसलो कॅमेरा काडलो. आनी हो कॅमेरा डॅडी खंय न्हिदतालो, जाणटेलो अंकल थिंगा खंय ते रातीचो तो कॅमेरा ऑन करतालीं अंकल न्हिदला तेन्ना. आनी दीसभर कितें जाता तें कळपा नाका म्हूण दिसता ते बंद करतालीं. आनी रिजन दे टू गिव दॅट अंकल इज पुटींग ऑफ. वेन अंकल वील गो वेन इज इन डिमेन्शिया. इवन वल्गर मॉलेस्टेशन करतालो म्हूण केस घातल्या. कंप्लेन हे करतात ते, दे आर गिविंग अ ग्रीवेंस. दे आर सेइंग दॅट ही इज टू कम टू मॉलेस्ट. हू वील molest this auntie? Who wants to molest an 83-year-old old uncle, सासूपाय जाणटेलो डिमेन्शिया आहा तो. त्या दीस कांयच जावना खंय. तो मुततालो, पेम्पर घालताली तेका सोय आसली. चड मुतूंक जाल्यार पेम्पर भरता जाल्यार तो उठतालो आनी ती बालदी आसताली, ते बालदीत मुततालो खंय तो. आनी भायल्यान खंय तो मूत भायर मारून गेल्लो. पिडी खंय तेणें ओपन केली आनी मूत भायर मारपाक गेल्लो. पावस येता न्ही, उदक वयतलें म्हूण तो तेश करून भोंवतालो, कोत्तालो, सगळें जेवता. आनी कोणी नेबर पळयत म्हूण हांकां खंय हें जालें आबूस. Only because he went to throw his urination outside, you've seen how they have hit that man with slippers. मुनीस पण हुंय गेले रे इजिदोर, मुनीस पण हुंय गेले गो तेरेजीन. मातशें देखून हे ना, तुमकां भुरगीं आहा तो ना गो. हा, तुमकां तुमचे माय पाय तेरेजिनाचे माय पाय आसलेली ना गो. आनी कितें रे इजिदोर, ते ती पूण सून तूं पूत मरे. आतां ते चेडवान सांगलां मारयान, बापायचें घर, इट इज आवर फादर्स हाऊस. लॉयलाचें घर म्हणटा तें म्हजें डॅडीचें घर. हे कोणाचे पुर्वजांचें न्ही, म्हजें And we have डॅडीचें घर. demanded this to the PSI as well. And we have demanded that this house belongs to the father. Father is not going in any orphanage or in any old age home. तो खंयचेच ओल्ड एज घरांत वचपाना. तेजें घर ते तेका द्रेत आहा ते घरांत रावपाक. वयतली भायर ती तेरेजीन आनी इजिदोर, चेडू ते सून आनी पूत. बिकॉज दीस घराचें नांव देखून बापायचें नांव ना, फादर्स नेम. सो वी हॅव टोल्ड PSI Bhagat that this is the demand. The daughters also said caretaker will be kept. The father who has been sent to Vasco just because emergency देरागेर धाडलो तेणे, राती कितें एकलो कशें कितें जातलें काय म्हूण, he has to be bought. So we have given time limit. 1 म्हयन्याचो टायम दितात. पुलिसांनी सांगलां कायद्यान तेजें घर तो त्या घरांत येतलो आनी तो ओराद रावतलो. चेडवान सांगलां आय वील स्पेंड 25, 30,000, 40,000 ऑल्सो. So a caretaker is there who feeds my father, takes care of him and gives him medicines. So कोणे भायर वचोंक जाय ते एनी. So we have spoken to the police. They have said we will consider this. And now police is gone on the job. They have just left. They are gone to Ranwado. I told them to take the footages, CCTV footages. सगळें कितें आहा तें, सगळें दूध का दूध, पानी का पानी जातलें म्हणून. एक सांगलां पुलिसांनी, ती बेल घेतली, ती भायर वयतली, तो कायदो आसा. But the matter, FIR is registered, the case will go on. But they should not be allowed to stay in that house. Uncle has to stay rightfully. Lincoln. My only one message to Goans and Goans across the globe whose elderly parents are here with caretakers or even with family, if there is any case of abuse of such type, please bring it to our attention. We are here on ground. We will ensure that the justice is given. And even in this matter, as Pratima has said, justice will be delivered to this elderly senior citizen. Thank you. Thank you. सो गायज समजता तुम्ही व्हिडिओ चोयलो आसतलो. आमगे प्रतिमा बाय गेलो, काय बरे भाशेन उलयलें, काय बरे भाशेन तेणें आपल्याक कितें जात तें केलें. हॅट्स ऑफ टू यू प्रतिमा, वन्स अगेन थँक यू सो मच. आनी सेकंड थिंग गायज, यू नो, हांव दुसऱ्यांकूय हांव म्हणना प्रतिमा तेका एप्रिशिएट केला, दुसऱ्यांकूय केला ना मग ओके, दुसऱ्यांकूय हांव एप्रिशिएट करता. यू नो, जो कोणें जे कोणें मनशान सपोर्ट केला तेका हांव थँक्यू म्हणटा. बट जेन्ना हांवें सांगलेलें प्रतिमाक की आमकां हेल्प जाय म्हणून तेणें स्ट्रेट अवे तें हें केलें. बट ओनली थिंग शी इज लायक ओके, इट्स अ फॅमिली मॅटर, आय नीड परमिशन फ्रॉम द डॉटर. आनी जेन्ना डॉटरान सांगिल्लें ते भाशेन परमिशन दिलें, हें 1 मिनट रावना. ओके, सो थँक्यू. आनी सेकंड क्लियर करूंक सोदता, यू नो, थिंगा जायते बेस्ते कोणें कितें दुसरें सांगलें, तेगे सासपाय गेलोलो तेका थिंगा पुलीस स्टेशनाचेर, हय रातिको सासपाय गेलो तेगे पुलीस स्टेशनाचेर आनी तेका वास्को पावयलो. फर्स्ट ऑफ ऑल सांगता, मार्या गेलो सासपाय, हांतरुणार आहा, हांतरुणार पडलो आहा सासपाय तेगेलो. ओके, तेका चोवपाक एक केअर टेकर आहा, तो चोयता. सो तेगे सासपाय कडेन तेका मनीस दवरलो आहा. इज हांव नका कितें म्हणटाय गो तें, हांतरुणार म्हणटाय गो तेका, हय, तो हांतरुणार पडलो आहा. ओके, हय. आनीक तेका हाडपाक गेलोलो आमगेलो दाडा. ओके, मुगेलो दाडा, आय मीन मुगेलो सासपाय आलिशा गेलो दाडा, आलिशाय दाडा गेलोलो थिंगा.
यु नो अराउंड 11 o'clock अशें कोण आसना तेका थिंगा कोण आसना एक मनीस आसना यु नो हाली पुलीस बाडो तेका पुलिसान जायतो हें केलो आमगे DSP कोलवाचो हांव नको तेजें नांव बट तोय एक बरो मनीस थँक्यू कित्याक न्हू तोय जायतो रावलो थिंगा तेका आमगे धाडा पाव पुशान ओके आमगे धाडा आगासाय सो येयल्लो ओके सो आगासाय सो हांवें आनी आलिशान सांगलें धाडा मातशें हेल्प कर रे तेका प्लीज वोसानी तेका म्हणून आमगे थिंगा व्हरान दवरूं आमगे घराको दवरूं लायलो आलिशाय थिंगा आगशे व्हरून दवरी म्हणलो तेका कित्याक कांय अरेंजमेंट आसना तेगेलो आनी हो जाणटे मनीस सकाळ गेलो तो 12 वर लेकून तो थिंग पुलीस स्टेशनाचेर आहलो बसून सो मुजानूय चोवपा जायना जालें आलिशानूय चोवपा जायना जालें सो तेका लागून आमी आमगे धाडा धाडलो न्हू मारया गेलो सासपाय गेलो सांगिल्ले ते भाशेन मारया गेलो सासपाय हातुणार पडलो हा ओके एक पाटी यु नो मिस इन्फॉर्मेशन मेळटा रॉंग इन्फॉर्मेशन हय हांव म्हणना हाशा सांगलें मिस इन्फॉर्मेशन मिस जालें तें सो तें हांव सांगो सोदतां आनी हांव आनीक हिंगा तोय व्हिडिओ घालतलो आमगेलो धाडा तेका पुलीस स्टेशनाचो घेवन येयला भायल्यान तोय हांव व्हिडिओ घालतलो हिंगा ओके तोय चोय माशोकतान तुमकां मेळटा सो गायज तुम्ही चोयला आसतलो ही व्हिडिओ आमगे धाडा तेका घेवन पुलीस स्टेशना वयलो घेवन वयता गाडयां बसयता आनी घराको तो बरो बेडार तेका बेड बार सारको कम्फर्टेबल जावं पुशान तो तेका निदान घायला ओके तें काडलो ना म्हणटा दुसऱ्यांगे घरा आमच्यान वचून व्हिडिओ काडूंक जायना ओके आनी एनीवेज तो हाली पुलीस स्टेशनाची काडला तेका व्हिडिओ तोच तुमकां हांवें तो घायला ओके आनी म्हाका थँक्यू म्हणपा जाय आमगेल्या सासपायक आमगेल्या दाडाक आलिशा गेल्या दाडाक ओके आनी म्हगेलो सासपाय तेकाय थँक्यू म्हणटा तो हाटी फुडें चोय नासतना सांगिल्ले ते भशेन तेका दोड्यान दिसती पडना राती ड्रायव्हिंगाक तेका त्रास जाता दिसती पडटा आय मीन दोड्या लायट पडटा लायट पडटा तेन्ना तेका जायना सो तरी आसतना तेणें ना म्हणना आनी आयजून आलिशाय धाडा केन्ना कितें सांगतो केन्ना ना म्हणपाना खुंयचो टायम जावं तो बाडो गेलो ओके थँक्यू सासूपाय आनी यू वॉन्ट से थँक्यू सदां पावता की जाय ते दोना आनी ऑल्सो मेन थँक्यू म्हणटा आमगेले रिया तुमी ओळखपानाय रिया म्हणटाय तें कोण काय म्हणटले तुमी रिया म्हणटाय तें आमगेले व्लॉगर ओके तें व्लॉग करता बऱ्यांतले बरे व्लॉग करता तेगेले व्लॉग चोयाय ओके आनी तेणें म्हाका इतलो हय तेणें म्हाका न्हू इतलो सपोर्ट केलो की यू नो एनी टायम राती कडेन दोन एका तेका इंडियेचे आय मीन गोंयचे 2 टायमार हांवें तेका फोन मारला तेणें फोन उबारला तेणें म्हाका कोणाक नंबर जाय तो जावं प्रतिमा गेलो जावं आनी कोणाक नंबर फिडोला गेलो श्रिया गेलो जो कोणागे नंबर म्हाका जाय आहलो तेणें म्हाका नंबर दिला ना म्हणून आपल्या हाल काम आहा यू नो तें बिझनस तेगे काम आसता यू नो ते आपल्या शॉप आहा मडगांव एक धाकटेलें प्लस युट्यूब चलयता तरी आसतना तेणें चिंत नासता म्हाका जेन्ना फोन मारला न्हू तेन्ना फोन उबारला जस्ट दॅट जाय जाण आसता की ना आपणा परमिशन घेवपा पडटलें नंबर दिवपा तेणें हाटी फुडें चोयलो ना तेकाय तो व्हिडिओ हट जालो चोवन सो तेणें आमकां स्ट्रेट अवे दिलो तेणें कोणाक परमिशन घेवना थँक्यू म्हणटा तुका थँक्यू सो मच रिया ओके गॉड ब्लेस यू आनी देवान तुका जाय तें भलायकी दिवं ओके आनी गायज तेच भाशेन मारिया ओके तेंय तुमकां थँक्यू म्हणटलें बट ते जोदान म्हणटलें तें थँक्यू म्हणटलें तें तुमकां तें मागीर तुमकां कळटलें ओके आनी तेकाय मातशें टायम दियाय तेंय बरें स्ट्रेस आहा यू नो थोडो लोक न्हू बेस्तो नाक जालो कमेंट मारता अशें तशें गायज प्लीज मारनाकाय ऑल्सो गायज लायक तेगे यू नो स्टोरी नॉक आसतना उलोवपा जायना न्हू आमकांय नकोय कोण लायक कितें का तें जाणा न्हू तेगे लायक लायफाक कितें जाता कितें आहा तें जाणा सो बेश्टो कमेंट घालनाकाय तेका बॅड बन न्हू तें यू नो आनी स्पेशली एट दीस सिट्युएशन तें कितें तें जाणा आनी सांगिल्ले ते भाशेन गाय सो तेगेलो डॅडी पयलीं सद्या तेगलें सारकें ना ओके तेका चोवपा मनीस दवरपा जाय प्लस तेगेलो सासपाय तोय हांतरुणार आहा सो दोगांय मनीस हांतरुणार आहाय जाल्यार तेका जातलें कितें प्लस यू नो तेका डिफरंट डिफिकल्टी आसताय ओके तेका हिंगाय फॅमिली आहा बेश्टें कितें उलयनाकाय कितें तेका हें करनाकाय कमेंट मारनाकाय सो मातशें टायम दियाय ओके तें अरेंज करता आपल्याक कितें अरेंज करपा जाय कितें बरें आहा तें करपा तेंय ट्राय करता ओके सो हांव तेकाय थँक्यू म्हणटा म्हणजे वालोर तेका चेवड मनीस जायन ओके एक चेवड मनीस तुमी म्हणटाय न्हू आमी
चेड मनीस काजार जालें गेलें ना गायज आतां कोट्टा चेड मनीस म्हणटाय तें कितें चेडवा न्हू चेड्या परस हांव वालोर दिता आनीक एसो एग्जाम्पल गायज हो एग्जाम्पल म्हाका दिसता आयज पुऱ्यान लेगून गोंया म्हाका एसो एग्जाम्पल मेळपाना खूद आपणें आपल्या फॅमिलीक हें केलो आहा बिकॉज ऑफ द फादर ओके आनी तेणें म्हगे ब्लॉगाचेर म्हणलो आहा की आपले आनी कोण ना टील माय फादर इज अ लव ही इज माय फादर सो हे भाशेन कितें म्हणटा हांव आय डोंट नो हाव टू एक्सप्लेन सो तेणें म्हणलां फॉर लायक आम म्हणटाय न्हू आमकां एक कमेंटूय येयलोलो की येस सगळे फॅमिलीज मोस्टली आपणा चेड जाल्यार पुरो म्हण मागताय म्हण आनी चोड जाल्यार हेट कोत्ताय थोड्या कोण कमेंट गायलो आहा एक तो आय जस्ट थॉट आय शेअर विथ यू ऑल ओय गायज आयज काल संवसार न्हू आय थिंक चोड मोग दिताय आपणा पेरंट्सां लायक कंपेर टू चेडे एक पाट चेड्या अंडरस्टँड जायना न्हू सो चोड अंडरस्टँड जाता हांव सदां गायज वालोर दिता चेडवा चेड म्हणटा एक बागांतलें फूल हें फूल न्हू जेन्ना तेजो पोरमोळ भायर सरता तें हुंयसो हुंय पावत तें लंडन सावन गोवा तेणें आपल्याक दाखयलें कितकोन आपण कितको एक्शन घेवपाक शकता कित करूं जाता आपल्याच्यान सो तेजे बड्याचे बेश्टे कितें कमेंट गायले नाक जालोले आनी हें गायज तें न्हू सोबना ओके हें कोणा सोबता जे कोण चीप मेंटेलिटी आहाय कोण सारखे कोण जेलसी आसता ते सगळें करूं पावताय मागीर एनीवेज तेंकां आमच्यान कांय म्हणूंक जायना सुण्या शेंपडी वांकडी ती वांकडीच तेका ती नोडयां गायल्या लेगून म्हणटाय ती यूज जायना तेसो खबर आनी तेच भाशेन गायज आमगेलो एकटो फ्रेंड रिपोर्टर साबियो डायस तेकाय हांव थँक्यू म्हणटा तो आमकां खूब अपडेट दीत आहलो की जालां कितें गायज तुमी जाणा आसतले जेन्ना रिपोर्टर अपडेट दिताय तेन्ना बरें दिसता तेच भाशेन एज अ फ्रेंड तो म्हाका अपडेट दीत आहलो थँक्यू सो मच आनी गायज इतल्यानू कांय जालो ना ओके आमी मार्या कडेन आयजूय उलोवपाक गेलोली आमी उलयलें ते कडेन बरे भाशेन ओके आनीक तें तुमकां न्हू आपल्या वदान सांगतलें जेन्ना अपडेट तें तुमकां सगळें सांगतलें ओके आनी म्हाकाय कितें इन्फॉर्मेशन आहल्या गायज तुमकां तेंय सांगतलो हांव ओके सो तुमकां भिनाकाय एट द मोमेंट वॉट वी नीड इज अंकल नीड टू बी सेफ ओके ही इज एट द मोमेंट ओके तो सारको परमनंट सोल्युशन सॉर्ट आउट करूं जाय न्हू हय सो परमनंट सोल्युशन तेगे जेन्ना सॉर्ट आउट जातलें तेन्नाय तुमकां आमी इन्फॉर्म करतले ओके जालें ओके हे भाशेन जालां सगळें तुमकां सांगतलें ओके सद्या तो ही इज सेफ आनी तोय सारको आपल्याक फिट एंड फायन आहा आतां सद्या बरो खुशाल आहा वीच आय लायक जेन्ना कोण असो हितून भायर सरता मनीस न्हू आपुणूय खुशाल जाता आनी ही सो हॅपी लायक बरो आहा सारको उमेदीन खुशाल सारको अशें करून आसपा जाय जेन्ना अशें करून म्हाका कोण खुशाल दिसलो लायक एग्जाम्पल तो आतां जे भाशेन खुशाल आहा म्हाकाय बरें दिसता जावं साहेब तो खुशाल आहा आनी गायज तुमी कांय टेन्शन घेयना काय कितें अपडेट आहा वो कितें आहा जाल्यार तुमकां हांव सांगतलो ओके नॉट टू बी वरीड लायक सगळी वरीड आहलोली इतू बोत दिसलें गायज आमगेली गोवन कम्युनिटी एश कोन सांगातान हा म्हूण फॉर दीस एश कोन कितें प्रॉब्लम जाल जाल्यार आनी इतुले आमकां कमेंट येयले लायक फॉर काडजानसान बोत दिसलें वॉट यू से लव ऑफ कोर्स आय वांट टू से थँक यू वन्स अगेन गायज तुमी म्हाका इतलो एप्रिशिएट केलो इतलो तुमी म्हाका तुमगेल्या काळजांनी मागण्यांनी दवरलो गायज देखून आयज हांव हें करपा पावलो आनी अशें करून म्हाका तुमी सदां तुमगे मागण्यांनी दुरे तुमगे कमेंटान तुमगेले रोजरान म्हणटा ते भाशेन दुरे आनी म्हाका तुमगेलो सपोर्ट हो म्हणटाय गायज सपोर्ट ओके जो तुमी आयज म्हाका सपोर्ट दिला तेच भाशेन म्हाका तुमी सदां काल सपोर्ट दियाय कित्याक मसी हेच्या बरें मुखारूय केन्ना कितें आहा जाल्यार मसी घोडे पावोंक शकता आनी पावतलो हांव सदां म्हणटा जेन्ना कितें अशें तेशें आहा म्हाका सांगाय मुकोडे जाता जाल्यार हांव करतलो ओके एनी हेल्प एनी कायंड ऑफ थिंग लायक जेन्ना म्हज्यान करूं जाता जाल्यार हांव तें जरूर करतलो आनी तुमगेल्या मागण्यांनी गायज हांव मुखार कितें ना कितें करता आनी तुमकां लायकूय जाता तुमी जायत जाण म्हाका म्हणटाय मसी इज वन ऑफ द बेस्ट हें गायज ऑल बिकॉज ऑफ यू तुमकां हें सगळें क्रेडीट आयज जें कितें हांवें केलां ऑल क्रेडीट गोज फॉर यू गायज ओके सो इतलें गायज हांव आयज चडूय व्हडलो ब्लॉग करना हांव वचपा आहा म्हाका मातशें भायर वचपा जाय इव्हेंटाक ओके तुमी जाणाय मसीक इव्हेंट आयज मातशें कॅप्चर करपा आहा इव्हेंट मातशें आख्खो फूल इव्हेंट कवर करपा जाय म्हाका ओके तुमी जाणाय मसी सगळ्यांलो फेवरेट आनी जेन्ना मसी फ्लोरार आसता तुमी जाणाय कितको ब्लास्ट जाता ओके इतल्यानू गायज आयचो ब्लॉग हिंगा एंड करताय समजता आयचो ब्लॉग आमगेलो तुमकां लायक जालो आसतो लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करे शेअर करे आनी सबस्क्रायब बी करे थँक यू फॉर वॉचिंग गायज मोग आसूं मेळया तुमकां फाल्यां म्हगेल्या न्यू ब्लॉगान टील देन गायज बाय